आमकां नाका, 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 आमकां नाका. आमचो गांव, आमचो गांव, आमचो गांव, आमची शेतां आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. We want justice. We want Justice! आमकां नाका. We want Justice! आमचो गांव, आमकां जाय! आमचो गांव, आमकां जाय! आमचो गांव, आमकां जाय! आमकां नाका, आमकां नाका. बंधारो आमकां नाका! बंधारो आमकां नाका! बंधारो आमकां नाका! आमकां जाय! ते जावन न्याय मेळटा जेन्ना युनिटी आसपाक जाय, भेदभाव न्ही. सगल्यांनी म्हाका कित्याक पडला, तांकां दवरून दी, आमी घरा कडेन रावत तें ना. सगल्यांनी भायर करपाची गरज आसा. आनी म्हाका बरें दिसलें, आई यो मुखार यो, आई यो. म्हाका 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 बरें दिसलें की इवन सिनियर सिटीजन बायल्यो आसा, यंग बायल्यो आसा, यूथ आसा. आतां हांव म्हणटा की सगळे पळय हांगा चड म्हणटा ते चड बायलो मनीस चड आसा आनी थंय देखून प्रोटेस्टा बशिल्ले आसा. आतां आमी आसा हांगा आणि लास्ट 3 दीस जाले हो प्रोटेस्ट चालू आसा. कितें? हय न्ही, सांगया न्ही. पळय, वायट दिसता म्हणल्यार कितें, this is the spot, so we have to show. Now we came walking here. आमी सगळ्यो बायल्यो, गांवच्यो बायल्यो, दादले हे पळय हांगा आयल्या, स्पॉट पळोवपा आयिल्ले. गौतम भंडारी आनी संकेत भंडारी हे पळय हांगा आनी दुसरे तांचे मानेस्त आसा. आनी म्हाका हें दाखयलें, इतलें वायट दिसपाक लागलां की इतलें ब्युटिफूल हें पळय, हें हें कितें, हें तुमी हें करून तुमी ब्रीज बांदपाक सोदता. आनी आयकपा येता त्या भाशेन 280 कोट्याचो ब्रीज. सरकारा कडेन ब्रीज बांदपाक आनी सन करपाक पयशे आसा, पूण लोकांक न्ही जॉब आनी एम्प्लॉयमेंट आनी हेका ना. हें डेव्हलपमेंट खंयसलें नांवाचें डेव्हलपमेंट? हें सेल्फ डेव्हलपमेंट जावपाक ना. पळय, डेव्हलपमेंट दोळे उक्ते केल्या हिंगा दिसपाक ना कितलें आपलें डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा तें. वायट दिसता म्हणल्यार तें खार नुस्तें, तें खार उदक न्ही रे, खार उदक आनी हें हेजें सायड. अरे, मागीर कितें जातलें? आनी हितूंत हें आसा मरे, आमचे फीश बॉडीज, क्रोकोडायल आसा, एनिमल्सांचे तुम्ही पाड घालता, झाडां पानाचे घालता, गांवचे सर्वनाश करपा आयल्या, शेताचे. आणि लोक, हय, तेंय आयकलां हांवें, लोक खंय हो गांवचो लोक येता आनी हांगा विसर्जन करता गणपती. गणपती हांगा दवरपा लागून हे केलां. मागीर वोट कोणाक फायदो करपाक सोदता हो सरकार? हे बीजेपी सरकाराचेर कितें आयलां? अक्कल शुन्य जाल्लें आसा काय म्हणून सारकेंच ना. हो गांवचो म्हाका दिसता तुमचो आमदार गणेश गांवकर. गणेश गांवकर आयज तुमचे बरोबर आसा वो तांचे बरोबर आसा? तो तो डेव्हलपमेंट म्हणटा न्ही, तो आपल्या डेव्हलपमेंटा लागून. अरे, गांवच्या लोकां बरोबर रावपाक जाय. तशेंच इनॉग्रेशन करता, तोच डिस्ट्रॉय करता हांगा. तोच म्हाका वायट दिसता मरे. कित्याक पळय, फाल्यां हो डॅम बांदलो न्ही, हो डॅम बांदतकीर त्रास जातलो कोणा जाणा मरे? पळय, लोकांची घरां आसा. लोकांची घरां म्हणल्यार कितें, उदक कितें जातलें मरे ते? तुमची घरां सोंप जातली, तुमची कोरसणून वतली घरां. ते एक खरें हांगा घट्ट मतीन दवरा. तुमचे हें बीन आसता न्ही, तुमी रोयतात आसतली हांगा झाडां बिडां, तुमचे कितें तरी आसतलें. भाटां आसा, भाटाचे सर्वनाश जातलें, झाडां सगळे वेस्ट स्पॉयल जातले, सगळे गांव म्हणटा उरपाना. आनी ते देवूळ आनी खंय फाल्यां महाशिवरात्री न्ही, आनी शिवाचें देवूळ न्ही तें. मागीर शिवान म्हाका दिसता तांचे कोमट्या धुवपा पडटलें, कित्याक tomorrow is a very holy day, they should not do this. देवूळ बुडटलें मरे. म्हळ्यार आतां अशें करून येवपा लागला की हांकां सगळे गोंय काबार जाल्यार चलता, पूण हेंचे हे डेव्हलपमेंट म्हणटा तांचे डेव्हलपमेंट हे self development. This is only done to make whom happy? The भायले जे लॉबी आसा पळय, स्टील प्लांट हाडपाक सोदता, हे हे कंपनी फॅक्टरी हाडपाक सोदता व्हडले व्हडले. हेंकां कांय न्ही, हे आपले पोटले करतले, व्हरतले, पूण तुमचे फ्युचर जनरेशन आसा ते हें जातले, काबार जातले. सो हांव तुमकां पयलीं शबासकी दिवपाक सोदता, चड करून बायलांक न्ही, कित्याक बायल्यो बसलेल्यो आसा चवथो दीस म्हणल्यार, घर दार सोडून सगळीं बसतात. हो प्रोटेस्ट तुमी चालू दवरा. तुमकां केन्ना केन्ना म्हजी गरज आसा पळय, जाय पळय प्रतिमा म्हणून आवाज हांव येतले. आमी हांकां भिवपा ना. आमी भिता हांकां? आतां टायम आयला हांकां सांगपाचें की तुमकां भिवपाची गरज आसा म्हणून. जे आमकां सांगता भिवपाची गरज ना पळय, कित्याक जेन्ना न्ही मूठ आसता पळय, मूठ एक जाली न्ही, मागीर कोणूच ते मुठेक हें करपाक जायना. एक बोट कोणूय मोडपाक शकता. तुमी एक मूठ जाल्ली आसाय. तुमकां साबाशकी दिवपा आयला, चड करून म्हजी बायलांक न्ही. हे पळय, असली सिनियर सिटीजन बायले आसा म्हणून लास्ट सांगता की we don't want this. हें डेव्हलपमेंट आमकां नाका. आमकां आमची गोंय सांबाळपाक जाय, आमची रानां, आमची शेतां, आमची भातां म्हणून सुद्दां बोब मारतात. तशेंच हांव म्हणटा, हें पळय, हें आमकां नाका, हे नासायडी जाल्ली नाका. आमचे गांव जे पिसफूल आसा, आमी बारीक आसा लोक. आमी कितें जोडून खाता, आमी हॅपी आसा. तुमी हॅपी ना? तुमी हॅपी आसा? तुमी आसा तितलें आसूं न्ही, तितलेंच दवरा. आमकां नाका तुमच्या आनी चड नाका. कळ्ळें तुका? देव बरें करूं. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. We want Justice. We want Justice. आमचो गांव, आमकां जाय. आमचो गांव आमकां जाय. टायम आयल्यार काय ना, थंय तुका बसपाक पडलें न्ही, तुमचे बरोबर हांव येतलें मुखार बसपाक. थंय येतल्यान बसतलें. तांकां जाय न्ही काम करपाक. आमचे वयल्यान मशिनी व्हरून दी आमकां, पयलीं आमचे सोडून दी मशिनी, मागीर पळया कितें जातलें. आनी तशेंच हांव मागता सांग्या, सांग्या तुजो कोण तो आमदार आसा सुभाष बाबाक, सुभाष फळदेसाय, कितें चल्लां मातशें पळय मरे. लोकांचे कड आयका मरे. सगळ्या कडेन वता आयज गोंयभर प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट. म्हणल्यार people are showing that they are not happy with y'all. Don't say these people didn't stand by y'all. These are the same people who stood by y'all and y'all have betrayed them, and in 27 y'all will see the results. देव बरें करूं. आमी पळयलां गोंयाक सगळ्याक हांगा अशेंच आंदोलन चालू आसा. तुमकां अशें दिसना की हे सरकाराक अशें आंदोलन जातरीर सगळें याद येतलें ताचेर? म्हणजे कित्याक लागून तांकां हें आंदोलन जातरीरच हें बंद करपाचें हें याद येता, कितें दिसता तुमकां? बुद्धी, विकृत बुद्धी म्हणटा, विनाश कार्य ते कितें तसलें जाल्लें आसा हे सरकाराचें. आयज सरकाराक न्ही वता थंय ते फेल, तांचे रिपोर्ट कार्ड न्ही फेल मेळपाक ना. पयलीं कितें जातालें, लोक कितें म्हणटाले, आमचे आमचो प्रमोद सावंतान देखून खंय तरी म्हणिल्लें आसा की गोंयकार सुसेगाद म्हणून. गोंयकार सुसेगाद ना, तो टायम गेलो म्हूण सांगपाक सोदता हांव. आतां गोंयकारांचे दोळे उक्ते जाल्ले आसा, तांचे दोळे सारके उक्ते जाल्ले आसा, तांकां सगळें दिश्टी पडटा. तांचे कान उक्ते जाल्ले आसा, तांकां सगळें आयकपाक येता आनी आयज तांची तोंडाय उक्ती जाल्या. In the name of protest they are all coming down because खूब केलें in the name of development. हांवें सांगलां तशें 10% टक्क्याक लागून मरे हे आपले भरत आसा, भरत आसा. इलेक्शन आतां 27 आसा, सो आनीक टर्म आतां लास्ट एक वर्स उरला. जाता तितले ते ओडपा. पूण हेंकां लोकांचें पडून गेल्लें ना. आयज तेणी पयलां वता थंय लोक रस्त्यार बसतात आनी हेंकां कितें दिसता की लोक न्ही बसतात, 2 दीस 3 दीस बसतले, ग्रांटेड घेतले पयले भाशेन आनी सोडून दितले म्हूण. पूण आयज उदाहरण तुमी पळयलां आसतलें, दोळे सीन एन एग्जाम्पल एक जाला युनिटी मॉला लागून. हें दुसरें जातलें. हांव हॅप्पी आसा की इतलो लोक तुमचो, इतलो लोक रस्त्यार, कितलो लोक आसा पळय, हे तुमी सपोर्ट दाखोवपा आयिल्ले आसा. I am sure हे जे आसा पळय लोकांचेच जैत जातलें, कित्याक united we stand, divided fall. लोकांचेच जैत जातलें, कित्याक this as told is a democratic right to protest. आनी आमी सांगतात परतून, तुमकां सांगलां परतून, कोणी ते काम देखून करपा आयल्यार उलो मारात, आमी येतली. पुलिसांचे 10 न्ही 20 देखून लाट्यो पळोवं, आमकां संवय जाल्ली आसा लाठी खावन. तुमकां लागून आमी येतली, कित्याक the end of the day हांव आसतलें नावेलीचें, मेशो आसत सांग्या वयलो, एंटनी आसत वेलीचो, पूण हें हांव कितें सांगूंक सोदतां, आमकां गोंय सांबाळिल्लें जाय म्हणून आमी धांवतात. आमी बेकार आसा म्हूण धांवना. आनी हो आवाज जो आसा पळय, हांव हें सांगपाक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान, सीएम प्रमोद सावंत, तुका मरे आतां 27 भिवपाची गरज आसा.